30 वर्सां म्हणजे एक पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचो डिमांड आमचो पेंडींग आशिल्लो आनी त्या संदर्भात तो विशय आसा तो भारत सरकार की आमचे माननीय पंतप्रधान आमचे तशेंच आमचे होम मिनिस्टर अमित शाह आनी गोंय सरकार सुद्दां प्रयत्नशील आशिल्ले आनी वेळ जरी जालो जाल्यार काल रातचें नोटिफिकेशन आयलें त्यामुळेच हे सगळे गजाली म्हणजे हांव एज ए ट्रायबल मंत्री घेतल्यान सगळ्या प्रोसेसांक आशिल्लो सगळ्या फॉलोअप करपाचें आशिल्लो म्हणून आज आमी सगळे लिडर जे आसा न्ही की आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांकां थँक्यू म्हणपाक ते मुद्दम आयिल्ले आनी त्या संदर्भाचे डिटेल जे आसा आमी समजून घेतले म्हणजे प्रोसेस ज्यो कशी आसा आनी फुडल्यो ज्यो प्रोसेस आसा सादारणशे 2 म्हयन्यांत सोंपूं येता त्यामुळे ह्या नोटिफिकेशनाचें आमी स्वागत करतात आणि स्वागत करता आसतनाच माननीय पंतप्रधान अमित शाहजी तशेंच आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत तशेंच आमचे प्रदेशाचे अध्यक्ष दामू नायक हांचे सगळ्यांचे आमी आभार व्यक्त करता एकदांचो पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचो जो मूलभूत अधिकार आशिल्लो तो भारत सरकारान बाकी सगळ्यांनी तो दिल्लो आसा आनी जे फुडली प्रोसेस आसा न्ही सादारणशे आतां मुख्यमंत्र्यान समजून घेतले आमी की फुडली प्रोसेस 2 म्हयने ते 2.5 म्हयन्यां सोंपतली सो कोड लागच्या पयलीं तरी क्लियर जातले 100% म्हणजे साधारणशे नोव्हेंबर एंड पर्यंत आसा त्यो सगळ्यो प्रोसेस सोंपतल्यो आनी इलेक्शन तशें पडल्यार ती फेब्रुवारीक इलेक्शन आसा जी 4 कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणटा त्यो फायनल जाल्या ते 4% पळय पळय तो सेन्स हें आसा पळय तुमच्या पर्सनली कितले पॉप्युलेशन आसा हे आज तर हांवें म्हाका सांगल्यान दिसलें आनी तें करपाक मेळना म्हणजे 1 2 3 4 ह्यो हाजे प्रमाणे जे आसा पॉप्युलेशना प्रमाणे किंवा वोटर्स जे आसा ताजे प्रमाणे ते जाता पूण ओल्ड सेन्ससाचेर जातलें न्ही आतां हें म्हणजे 2011चो सेन्सस घेवंक शकता किंवा एक तांचो जो पयलींचो 1000 सेन्ससानुसार तांचो 2003 तो नोटिफाय केल्लो आसा पळय आसा आनी घडये आत्तां जे सेन्सस जाल्ले आसा 2026 पूण तो कंप्लीट जावचो ना न्हू इलेक्शन मेरेन तो ताजो रिपोर्ट घेवपाक जाय अशें पळय ताणें तातूंत त्या हातूंतूच काडलें आसा नोव्हेंबर जिकून जातालें दिसता तुमकां 100% नोव्हेंबर पर्यंत प्रोसेस कंप्लीट जातलो कमिशन सगळ्या म्हाकाय सांगलें आसा आमचे गोविंद गावडे आमदार आसा तांकांय सांगलें आसा की ते उठाचे अध्यक्ष आसा प्रकाश वळेक हांकां हांचे कडेन सगळ्यां कडेन ताणें एक्सप्लेन केलां आसा कशें आसतलें आनी कितें जातलें कमिशन अपॉइंटमेंट केन्ना पर्यंत जातले ते कमिशन फुडल्या 18 भितर जातलें ह्या 18 भितर जातलें श्रेय करून दिता तुमी इतले तुमी स्ट्रगल केली इतले वर्सां 23 वर्सांनी तुमकां 23 वर्सांच्या हातूंत सगळ्यांचे आसा म्हणजे एक म्हणल्यार कशें हो विशय आसा आनी हांव सुरवाती पासून आसा म्हणजे 96 पासून जो आसा न्ही हांव ह्या मुवमेंटाक आसा म्हणजे पयलीं सुरवातीचो मुवमेंट आशिल्लो गावडा वेळीप आनी कुणबी आनी धनगर हांकां स्टेटस दिवपाचो त्या प्रोसेसांक हांव आशिल्लो नंतरचे प्रोसेसांक जे आसा 2000 म्हणजे ह्या सगळ्या प्रोसेसांतल्यानच 2003 दिसांनी गावडा वेळीप आनी कुणबी हांकां 3 जाणां स्टेटस मेळ्ळो त्या उपरांत जो आसा न्ही 2005 आमदार जाला आनी त्यामुळे त्या नंतर हे 4 जे आमचे उठाई संघटना सुरू जाली त्यानंतर 7 पासून जे आसा न्ही जे काँग्रेस सरकारा विरोधात जे काय मूलभूत अधिकार दिनात किंवा त्याची प्रक्रिया करिना म्हणून ती मुवमेंट अप टू बाळ्ळी आंदोलन पर्यंत ती पयली आनी तातूंत 2 युवक आमचे शहीद जाले जे सगळ्या लोकांनी भरपूर सहकार केले ती एक दुर्दैवी घटना आमचे 2 तरुण गेले म्हणजे हांव अशें म्हणन तर की तांच्या दोगांचे बलिदानाचे प्रचिती म्हणूनच ज्यो आसा न्ही ह्यो गजाली आसा आज आमकां मेळपाक लागले आसा तांकां कशेंच आमी विसरूंक शकना आनी त्या नंतर 2012 हांव स्वताक मंत्री आशिल्लो ट्रायबल वेलफेअर आनी जो आज अनेक स्किमी जे केल्यो जे अनेक डिमांड आशिल्लो त्यो फुलफील करता आसतना आज हो शेवटचो डिमांड आशिल्लो की तो म्हणजे पॉलिटिकल रिजर्वेशन तो पॉलिटिकल रिजर्वेशन मेळ्ळो आसा त्यामुळे समाजाचे सगळे घटक आसा की जेणे ह्या सगळ्या मुवमेंटाक बेठच मेळ्ळी ना संघर्ष केल्या शिवाय खंयचीच गजाल मेळ्ळी ना जे तातूंत ज्या लोकांनी ह्या संघर्शाक म्हणजे उडी घेतली आनी योगदान दिलें की तांकां वता आनी त्याच बरोबर जें आसा न्ही की तें म्हणणें आमचें भारत सरकारान मानून घेतलें माननीय पंतप्रधान त्याच बरोबर आमचे होम मिनिस्टरजी त्या आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री ते आमचे अध्यक्ष ह्या सगळ्यांनी मानून घेतलें आसा म्हणून ह्याचे भागीदार जे आसा की एक पर्टिक्युलर एक मनीस आसा अशें ना त्या सगळ्या लोकांनी काम केलें आसा उठा ह्या संघटनेन त्या वेळाचेर 2000 लीड घेतली आतांय लीड घेवन जे आसा सगळे काम करता म्हणून सगळे लोक ताका
ह्या सगळ्या मुवमेंटांक जे आसा न्ही ह्या ताजें श्रेय जे आसा न्ही किंवा कोणा एकट्याचें न्ही ते सगळ्यांक वता. तुम्ही सगळे एसटी लिडर्स वांगडा आयले म्हणून ताजोय कितें फायदो जालो बरोबर जालोच न्ही ताजे मंत्री म्हणून आसा हांवें दोनपार फाटल्यान सगळ्या जाणां जे आसा न्ही आमी एकठांय करचे समाजाचे भलायकी जावची समाजात दुख्खी पिडीत जो मनीस आसताली तो कसो सबल जावचो त्याच प्रयत्न खातीर त्या खातीरच हांवें सुद्दां दोनपार फाटल्यान एसटी भवनाचो तुमचो विशय होता पेंडिंग उरला तो घेतला. एसटी भवन जे आसा न्ही आज स्टँडर्ड जाल्लें.